the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Yeah, you're all I never knew I needed. And the heart, sometimes it's unclear why it's beating. And love, if your wings are broken, we can break through those emotions too. 'Cause I'm gonna stand by you. And oh, truth, I guess truth is what you believe in. And faith, I think faith is having a reason. And I know my love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. I'll be your eyes till yours can't shine. And I'll be your arms, I'll be your steady satellite. And when you can't rise, well, I'll cry with you on hands and knees. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Come on. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Love, you're not alone. I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. Yeah, I'm gonna stand by you. आज लग्न संस्कारात एकवटून तयार झाल्या लँडसी आणि प्रेमा अंचेर तसेच या दोन्ही कुटुंबांक तूं मोगान सांबाळ आणि तांकां आशिर्वादान भर. आज ही दोन कुटुंबां एक जातना तांचो एकवट मोग संतोष आखे पर्यंत कर आणि तांचे थंय तूं सदांच रास कर म्हणून मागता. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज जावं, तुझे खुशी सदा सदा तुझे संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो व्यास संतरी आणि आमचे सुटलेल्या मुशिका तशा आमची पातळां बोस आणि आमकां दाडेर पडोवपी नाका पण वायट धन्यवाद. मान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता श्री
पवित्र मोये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सजी येता विघ्ना आडवार सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता विघ्ना आडवार सुखा दुखान माय तुझो आदर मागता मोरये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोबे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशिर्वाद भुरग्यांच्या सजे गुणे आमकां देवा आमच्या स्मरणांत बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावाने आमेन. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home.
disappointments or the aching of this life is a revealing of a greater thirst this world can't satisfy. You tonight, together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, so call me out, baby. Call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want more. You're one of a kind. Nobody's breaking your spirit. You're looking so fine. Nobody's breaking your. You're keeping up with steps I take, so we just dance alone. Yeah, we dance like no one's watching. So call me out, baby. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want. Dia zakat umbo zari. Kau punya sakler dijual zala. Mama pasal dewa lagi mah. Sentuh sani ulas kau baru lagi. Dia sumi kerus jual zala. Dia ye dewa lagi udah das. Saya dewa lagi susah susah sampai. Saya dewa lagi pas. Saya lagi susah sampai. Mai mau berpanita ni puvitratnya. Mai mapapanita ang pavitratya. Dewa galia padam. तुम समोर निष्कपटे जायचे वाईट कंटाळून बरें बदलले तुम्ही जाया एकामेका क्रिस्ती बावल्या भाशेन माई पसंत चला पयल्याक मान मर्यादा दिवच्यांत एक अपरास एकलो पडलो जाया कळे नसले मिनतेनं आणि आत्म्याचे उमदेनं समयाची सेवा करा तुमकां लाभलेल्या बरवो शांत संतोष पावा कष्ट अनवरामध्ये सस्नीक जाया मागण्यांत तीर रावा गरजेंत आसलेल्या तुमच्या बावंडांक कुमक करा आयल्यांक गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्हय संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा
रडतल्या सांगाता रडा सप्ततही एकच रीतीन चला तुम्ही गर्वी जावचे नाही साध्या भावंडा सांगाता एका मनांची येया आपणच बुद्धवंत म्हणले की नाकात खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाठी दिनाकात बघा लोकांच्या नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा साथ दी जाल्यार तुमकां तांकां ते परी समेस्त लागीं समाधानान जियेया देवाचे उतार हे आमच्या पप्पासाठी तुझे नाव करून जाऊन तुझे राज जाऊन तुझी खुशी सकाळ जाता तशी संसारात सदैव आणि सदैव पाठी आपसी Bapa dan pavitra sasna सगळे राखून ससा बाबा सगळींच्या तुझे नाव कमी सांग तुझे राज काय येऊ तुझी कशी सगळं जाता तशी सदैव आणि सदैव पावती पाणी प्राण पवित्र बापा मध्ये माहिती ससाय आम्ही माहिती आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव कमी सांग तुझे रासम कार्य तुझी खुशी सगळं सुद्धा तशी संसार आणि सदैव तुझ्या आपसी पाणी प्राण पवित्र सोन्यातो Da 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 da
वास तुजो येता दुकान साव चिंतना जिवाक संतोष भोगता हांव तुजो तू मुजे सांगात हांव रावतलो हांव तुकाच आशेता अंज्या सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणी ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका Morbaharaschi sobiti tara Bangra sarki ti porsoltat Ugdas dita tuzo Doria toder खेळतात ती लारा उगडास दिता तो दोगांचो तुजो आनी मुजो सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणीत ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका गोवे सभेन दिल्ल्या सक्रमेंतान वांटेली जावन देवाचें राज जावन तुमी एक जावन देवाचें राज ह्या संवसारी हाडून आज फुडें सरल्यात तसो मेस्तांक ह्या जाका नावी आनी तशेंच सगळे गजवेकारा नावी हाचे नावी मुखार स्वागत करता बाबा आमच्या भूमोगाळा सर्गीच्या रसणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा आमकां समर्पण तुझ्या पांयां तळा बाबा आमच्या भूमोगाळा सर्गीच्या रसणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा आमकां समर्पण तुझ्या पांयां तळा संतोषान बरी ही भेटयता होखले नोऱ्या संगी अर्गां दिता त्रिएक देवाक तुका दिन वाजता हरसून तुजी स्तुती गायता बाबा आमच्या भूमोगाळा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो आज ही दोगां तरणाटी लॅन्सी आणि प्रिमा सांगत आयल्यांत
सबार पोटी ह्या देव तेंपलाक ती आयल्यान पण आज पयले पटी हांगासर आलतारी समोर सांगाता ती रावल्यांत लग्न बांदांत एकवटूंक ती आयल्यांत तांची काजराची चिठी वाचता आसतना पवित्र सभेन सांगचे प्रमाणे आमी अशें आयकत हांव देवाच्या कृपेन काजर जातात देखून देवाच्या कृपेन ती हांगासर आयल्यांत देवाच्या कृपेन हर एक मेट संपकोंक तांकां साध्य जावं आनी तीस देवाची कृपा तांच्या सगळ्या जिणयेन तांकां फावो जावं म्हणून आमी सर्वान तांचे पासत मागया आनी ह्या पवित्र बलिदानाक आमकांच आमी आयती करया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सपदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गड्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें साडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच संकार मेरेन सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपदवेदा देव आमची काकुळत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परामच्या मोगाळ बापा जेजू सगळ्या मनशाचो सडवणदार म्हण आनी मरणांतलो तो जिवन जालो म्हण थेर भावार्थ आमी सतमंता ताच्या एकल्याच्याच नांवान समेस्त मनशां पातकांचे बक्षणांनी सासणाचें जिवीत मेळटा म्हण वळखून आख्खे पृथ्वीर जेजूचे नांव आनी ताणें जोडलेले सडवणेचें शुभार्थमान उतरांनी आनी करण्यांनी प्रगट करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप.
धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायत्यो खुणा आनी आश्चर्य केली. भावार ती सगळी एक मेल जावन सलमाच्या मंडपांत सांगात मेळटली. लोक ताका भोव चड मन वळटलो, तरी ताका ताच्या मेळांत रिगूंक हेर कोणी धैर्य घेवन येतलो. पूण सोम्याचेर सतमांतल्या दादल्या आनी स्त्रियांचो सांको इतलो चडत आयलो. लोक आपल्या पेडेस्तांक रस्त्यांक व्हांवून हाडटलो आनी पेद्रू तेणे पाशार जाता आसतना ताजी सावळी पुनी तांच्या मदल्या थोड्याचेर पडोन म्हणून कटल्याचेर आनी अंतुलचेर ताका दवरतले. जेरुसलेम बहोरीच्या शहरांचो लोक आपल्या पेडेस्तांक आनी देवसराचे उपत भोगतल्यांक घेवन हरिहरी रितीन जमो जातलो आनी सगळी बरी जातली. देवाचे उतर हे उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ता सोवे तुमच्या संकश्टांनी राजवटेन
आनी सोसणीक हांवें तुमचो सहभाग गेली. देवाचो संदेश हांवें प्रगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली. देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो मुजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुत्तुरी वाजयल्ले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो, तुका दिसता तें एक पुस्तकान बरय. कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुंवलो. तेन्ना म्हाका भांगाराचो 7 दिवटोन्यो दिसल्यो. त्या दिवटोन्या मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांक गोळ दोगलो न्हेसल्लो आनी ताच्या हरद्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदल्लो. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळां पडलो. तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवन म्हळें, भियेनाका, हांव आरंभ आनी अंत. हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदांकाळ हांव जियेतां. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनान देखताय तो संगती बरय. संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडाक घडून येतल्यो त्यो. देवाचें उतर. सर्वस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारा दांपोन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सम्याक देखताच शीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पदकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांची पदकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. 12 जाणांतलो एकलो चवलो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलो. आमी सोमयाक पळयलो म्हणून एराशिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किल्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किल्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमणसो ना. 8 दीस उतरले. शीच परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बागार सतमन.
तवळ तोमासान म्हळें मोच्या सोमिया मोच्या देवा. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका सत म्हणलय, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटाय न्हय. पळय नासता सत म्हणटा ते कितले बागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखिल्ली आचार्या आनीकी जायती आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या आचार्यांचो शेवट वो जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानीचे अशें सत म्हणून ताच्या नांवान तुमी सस्नेक जिवीत जोडीचे. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, पास्काच्या फेस्ता उपरांतलो पयलो आयतार आमी दैवीक काकुळतेचो आयतार म्हूण आचरण करता. जेजू आमचे खातीर ह्या संवसारी आयलो, कश्ट मरण ताणें सोंसलें, जिवान तो जालो आनी ह्या जेजूच्या कश्टा मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणांत दैवीक काकुळतेचो मिस्तेर आटापून आसा. हो मिस्तेर नियाळूंक आनी सांगातास लॅन्सी आनी प्रिमा हांच्या लग्न सक्रामेंताचो आचरण करूंक आनी तांकां ह्या सक्रामेंतांतय आसच्या त्या जबाबदारी विशीं नियाळूंक आमी ह्या देव मंदिरांत सांगाता जमल्या. मगचनो देवाचें येवजन मनशां खातीर विशेश. देवान सोबीत संवसार रचलो, तांतले सक्कड जिवी ताणें रचल्यो, मनशाक ताणें रचलें आनी ताका समाज सारकी स्त्रियेक ताणें रचलें. उपरांत आपल्या परजेक ताणें विंचून काडलें. हांव तुमचो देव आनी तुमी म्हजी प्रजा म्हूण ताणें म्हळें. तांचे सांगाता तो रावलो, तांचो ताणें मोग केलो, ताचो मोग तांकां दाखयलो. तरी ती परजा देवाक आविदेय जाली. विविध मनशां मारिफात, प्रवाद्यां मारिफात, रायां मारिफात देवान तांकां ताचो मोग कळीत करूंक प्रयत्न केलें. देव सदांच विश्वासी रावलो, पूण ती परजा आविदेय जाली. तरी देवान तांकां सांडून घालूंक ना. निमाणें ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारी धाडलो. म्हणजे देवान ताणें रचल्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सडवणे खातीर ताणें ह्या संवसाराक धाडलो. देवाचो शब्द तो मनीस जालो. हे जावन आसा सडवणेची चरित्रा. मगचनो अशें देवाच्या पुतान जेजून आमचे खातीर, आमच्या सडवणे खातीर ह्या संवसारी आपलें मिसांव केलें. आमचे खातीर तो कश्टलो, कश्ट मरण ताणें सोंसलें आनी जिवंत जालो. अशें ताची काकुळत आमचे थंय ताणें वतली. मगचनो जिवंत क्रिस्ताचें देणें आमकां समेस्तांक मेळ्ळां. आमी संतोश पावता, हालेलुया आमी गायता. देवान आमचेर दाखयल्ल्या अपरिमीत काकुळतीचो आमी उगडास काडटा. जेजू आमचो सडवणदार म्हणून आमी मानून घेता. अशें देवान आमकां फावो केल्ल्या जिवंत क्रिस्ताच्या वर्त्या जेणा खातीर आमी अर्गां दिता. ही देवान आमकां दाखयल्ली वर्ती काकुळत. दुसऱ्यान मोगाचेनो लॅन्सी आनी प्रिमा, तुमकां आज देव आनी एक देणें दिता आनी तें जावन आसा सांगातपणाचें देणें. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत, मोरा पर्यंत आमी विश्वासी रावता, एकामेकाचो मोग करता. म्हणून तुमी बास दिवन सांगाता जिवंक तुमी आज मेट काडला. आयच्या पयल्या वाचपांत दमदूतांच्या कृत्य पुस्तकांत आमी आयकलें. भावार्थी सगळीं एका काळजाची, एका मनाची जावन एकवटान जियेतालीं, सांगाता मेळटालीं. कित्याक दैवीक काकुळतीचो अनुभव लाभिल्लो संतोश तांकां नव्या जिविताक प्रेरण जालो. लोक तांकां भोवसड मानतालो.
आज लॅन्सी आणि प्रिमा जेजूच्या खाकुलतेचो दैवीक खाकुलतेचो अनुभव तुम्ही बघूंक आसा. कशें सुरविले क्रिस्तांव बावर्ता उदेशी एका काळजाचे जावन एका मनाचे जावन एकामेका वांटून घेवन आदारसून सुदारसून जियेतले हेरांचेर खाकुलत पावतले उंडो मोडोनूक सांगाता जमतले. तशें तुमी मागण्याक सांगाता येवंक आसा. एकामेकाचो मोग सांगात तुमी बघूंक आसा. कांय इल्लें चड उणें वा उणेपण तेचें जाता आसतना एकामेका सुदारसून आदारसून तुमी व्हरूंक आसा. बगसून तुमी जियोंक आसा. अशें सांगातपणांत देवान दिवचें तें मिसांव तुमी स्विकार करूंक आनी देवाचो तो आदेश तुमच्या जिवितांत पाळूंक देव तुमकां एकामेकाच्या मोगान तीर करूं. लॅन्सी आनी प्रिमा आज देव तुमकां मिसांवाक धाडटा. कसलें मिसांव? पयल्या सुवातेर देवाचो मोग तुमी अनुभव करूंक आनी तो मोग तुमी वांटूंक. दुसऱ्यान पवित्र सभा रुता करच्याक आनी तिसऱ्यान पवित्र सभेंत क्रिस्ताक तुमी तुमच्या आदर्श कुटुंबाद्वारे जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवच्याक. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें बियान दारां दांपून आसल्या सिसांक जेजू भेटता. शांती तुमकां म्हणून धैर्य दिता. तोमास म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हणून आपलो भावार्थ उसारता. अशें जेजूचो अनुभवूस ताचो सांगातपण बगुल्ले आपोस्ताल तांकां जाल्लो अनुभव हेरांक ते वांटून घेतात आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक ते फुडें सरतात. आज लॅन्सी आनी प्रिमा तुमकां तुमच्या मोगाच्या तशेंच आदर्श जिविताच्या मारिफात क्रिस्ताक तुमी साक्ष दिवंक तुमकां आज आपोवणें लाभलां. आनी तें आपोवणें तुमी स्विकार करूंक आसा आनी ह्या पवित्र सभेंत एक आदर्श कुटुंब जावन भगवंत कुटुंब जावन तुमी जियोंक आसा. ह्या मिसांवा खातीर देवान आज तुमकां सांगात हाडलां आनी तुमी आज हांगासर एकामेका मुदी घालून तुमचो बांद तो तुमी घट करतात आनी ह्या पवित्र सभेंत आपूण पतीन म्हणून तुमी मानून घेतल्यात. जो देव संवसार रचल्लो जेजू क्रिस्ताक आमकां देणें जावन दिल्लो तो देव तुमच्या लग्ना जिवितांत सदां आसूं तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. आमी हांगासर जमले सकना आज तुमचे पासून प्रत्येक रितीन मागता. तुमकां आमी बरें मागता. तुमचें जिवीत नंदन जावं तुमचें लग्ना जिवीत सदांच बेसांवांनी भरलेलें जावं म्हणून आमी मागता. आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां धेण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां. लॅन्सी आनी प्रिमा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाक समोर करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट चडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव लॅन्सी तुका प्रिमा म्हजी पतीन म्हूण घेता
सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रेमा तुका लॅन्सी म्हजो पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हणून भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेका दिल्या ती कपलात सरस्वत आपल्या दयाळपणान थीर करो आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हे भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्रेमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी. लॅन्सी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. सर्वेस्पर्देवान लॅन्सीक आनी प्रेमाक सांगात हाडले आनी तांणी लग्ना जिणी आरंभ केली. एकामेकाक तांणी उतार भास दिले. आयच्या दिसा हांव ती पती पतीण जाली. तांचे पासत आमी मागत जाय देखून आमची प्रार्थना काकुळदार सुम्या समोर आमी दवरया. तुमची जाप बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पवित्र सभेचो वडील आनी मुखेल जावन आसच्या पाप साहेबाक सर बिस्पांक ह्या जगांक आनी धर्मिकांक वर्त्या मापान तुज्या पुता जेजूचो दैवीक काकुळतेचो अनुभव जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी सेवेच्या मनोभावान सतानिती खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरिशें तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजीच्या हर एका संद्यान पेल्याचो घर समजून त्या गरजांक आदार दिवन सुरविल्ले पवित्र सभे परी एकवटाचो समुदाय बांदून हाडूंक मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या प्रेमा आनी लॅन्सी हांचेर काना शहरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लो जेजू तांची काळजां निर्मळ आनी दयाल मोगाचे तुटो नासलेल्या गांठीन तो बांदू आनी आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्या उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडो तशेंच आपल्या भुरग्या बाळांचो मोग करच्या तांकां तोच मोग शंबरांनी पाटी मेलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब वार्ताची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करची पडजळीत देख जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदार बापा तुजे समोर आमची मागणी आमी भेटयल्यान प्रत्येक जावन लॅन्सीक आनी प्रेमा पासत आमी भेटयलेली मागणी तूं दयेन आयक. जशें तुवें तांकां सांगाता हाडलां तशेंच तांकां सदांच सांगाता दवर हर एका मेटाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सुम्या तुका तुका आमकांच भेटून दिता. आमकांच भेटून दिता. कानिका आमची सुम्या तुका समर्पिता. जिणेर उपकार जावं दुनिया
आमकांच भेटूंक मेळटा. आम्ही भेटूनचे बलिदान सर्वेच देवाक मानतो तसले जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाकणी महिमेक आमच्या नित्य पुरुषाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या महिमेवन बापा आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनः जिवन जाल्या तुज्या पुताचे बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पिता. जसे आमी ताची हातां पांयां कडवळाचे महिमेवन गाय या बलिदानान भावार्थ्यान आनी दिनवाशी काळजान बंदिता. तशें तुय तेच गाय मायपासान पळय आनी आमच्या सोडूनदाराची वळख आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वीच्या समेस मनशां पावय तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुझे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर कळे आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसांनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोप निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादा उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पण. तेसपरी जेवण जतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सस्तीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां वसतें वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोळ परगटुया. तुझ्या
दिवसांनी पुनर्जीवन पोनावरती तुवे आमकां सोडया सोमिया संसाराच्या सर्वंदारा आमची सरवण कर जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिबिता समूळ आनी सडपणेची खाल तुका समर्पिता. जे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार सवतेला मातसो मेजता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रथमेच्या विस्तारलो तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. पिठा बोल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुखांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची खापूड कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेज सांग. तुजें फसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सर्वांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां म्हणजे देवाची माये संगाती भाग्यवंत झुज दिसपती भाग्यवंत धनभुतां आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तीच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सगळ्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. प्रितीच्या भाव भयणीनो या वखल्या नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद घालतेपणे मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फोवो केला तर तोच तांकां मायपासान आपलो आदार दिवन सांबाळो. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशां तुवें तुज्या सारक्याच रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले ह्या व्हंकलेन पसत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगतीचेर सुबाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्न बेसांत ती संतोशान संगती जियो भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा सुखांत आनी तुका आमी वाकणटा, दुखांत तुका उलो मारो, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगो आनी तांच्या गरजांनी भार हळ करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून तांकां कळो. भावार्थाच्या समयांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांत समाधानाची जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगतीची येयल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगोवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
पाप काढतीले आमची काकून कर देवाची शिडी संसाराची पाप काढतीले आमका शांती हे देवाची शेळी संसाराची पाप काडची ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तें सहभागी सुनिया धर्माचे बेचेरीचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली आशीव नसा काळीस मुझी लालीव नसा ही जेजू सिंचा तुका ही बेगी भोगता महिन्या तुझा काळीस मुझी आशीव नसा काळीस मुझी प्रार्थया देवा आमच्या महिमेवन बापा आमच्या गथेर मेल्ल्या आणि पुनर्जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचें बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पिता जशें आमी आतां पांया कडबडाच्या महिमेवन खाय ह्या बलिदानान भावार्थान आनी दिनवाशी काळजान वंदिता तशें तुवें तेच गाय मायपासान पळय आनी आमच्या सडवणदाराची वळख आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वेच्या समेत मनशां पावय तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पात तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं व्हंकल न्हवऱ्यान तकली बागावची संभ्रमीक आशिर्वादा खातीर सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मूळ देवा सैकलोस सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करून तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरून आनी हांगा एकठांय जाल्यात तुमा समेत तांचे सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालून वसनयात क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडटा देवाची आमचे लॅन्सी आनी प्रेमाचें काजर जालें तेजो काजर काजार म्हणून रजार करनासल्यात आज तें हांगासर काजर या देव मंदिरांत दाबाचे रितीन तें जालें त्या देखून तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी मुखार जेवचें मात रिसप्शन डान्सान जेवचें त्या देखून रेस्पेद जावन तुमकां आजो बेस तुमकां फावो केला आनी तुमच्या मुखार आसा लंब तुमचें जिवीत कुटुंबां जिवीत बांदूं हाडचें त्या देखून कुटुंबां जिवीत जियोंक बांदूं हाडूंक देव तुमकां जाय पुरती बेसवां भरून दी हांवें रसा कडेन सांगलें आसा वर्सा मुखार आसला बरें म्हणून त्या देखून तुमकां तुमच्या कुटुंबां जिविताक सर्व तर्फे हांगासर याजक आसात ते सर याजक आसात आनी सर्व तर्फेन तुमकां हांव बरें मागता हांव तुमचें मुखलें कार्य बरें जावं दी म्हणून आशेतां तुमच्या वडिलांकी तांणी बरें तुमकां तयार करून येदोळ पर्यंत तुमकां हांगासर सांबाळ्ळां आनी तांकां तुमची जबाबदारी आसता तुमचें सपोर्ट आतां इंगड कुटुंब तुमचें जातलें आनी तुमी तांच्याक चड मोगान जिवंक आसा आनी तांच्या वत्ते रितीन कुटुंबां जिवीत बांदूं हाडूंक आसा तांकांय दोनी कुटुंबां की आमच्या पिरगेची दोनी कुटुंबां तुमी त्या देखून आमकां बेजार ना हांगाच रावतात पयस वचनात पुरी मागीर हांगाच आसतलें आनी आनी चड लागीं जाता इगर्ज तुका पयलींचे प्रास तुमकां हांव दोगांकी बरें मागता हांगासर मिसाचें बलिदान बटयलां मानवी बाबुस्टाय आनी प्युरेरा ते आदले विगार आतां बेळा विगार तांकांय आनी तशेंच मिसा वेळार अर्थ रितीन प्रोत्साहन वाचपाचो विभाग दिला फादर नेल्सन फादर मुल्ला संत
ते निर्देशक ॲडमिनिस्ट्रेटर आडळतेदार ते जावन ते आसात आनी लॅन्सीचे क्लासमेट नॉट क्लासमेट ह्या देखून ते वेळा अभिमान हांगासर ते आयल्यात आनी फादर जीवन कुलशेकरचो सहाय विगार फ्लोरीन सैरो म्हण आयकला हांवें कुटुंबाचो सैरो त्या देखून सॉरी विजय मोंतेरो ताका तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगात दिल्या दियोकोन फादर स्टॅनिकी देव बरें करूं मिसळ बरें तरेन गायलां गायन मंडळी तुमकांय हांव बरें देव बरें करूं म्हणटा आनी सिस्टरांनी बरें वेदी हांगा तयार केल्या तुमकांय तुमचो उपकार आटयता परत ह्या जोड्या खातीर मागल्याक आनकी मागया त्या देखून आनकी मागोवंक आसा आमचे जिवेत आनकी सोबोवंक आसा त्या देखून देव तांकां राखमल म्हणून आमी मागया निमाणें गीत sound